पूर्व मंत्री मिकी पचेको आज 6 जनवरी को पणजी के गोवा चैम्बर ऑफ कॉमर्स हॉल में एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित किया, जिसमें सेंट फ्रांसिस जेवियर को लेकर दिए गए बयान से लोगों की भावनाएं आहत हुई हैं, तो लोग सड़कों पर उतर आए। मैंने इस आंदोलन में भाग नहीं लिया। उनके खिलाफ आरोप पत्र के पीछे कानून मंत्री का हाथ है। मुख्यमंत्री ध्यान दे। पूर्व मंत्री मिकी पचेको। गुड इवनिंग म्हणजे सगळे पत्रकार भाव, पोलीसवादी, तुमकां सगळे नव्या अर्थाची सुरक्षा। आयज ही पत्रकार परिशद हांवें दवरल्या। आनीक विशय आशिल्लो सालसेतांतलो, आनी तुमी पळयला आसतले कालच्या पत्रार मिकी पचेकोचेर एक चार्जशीट केला। गेल्या त्या वर्साक 2014 5 तारखेर ऑक्टोबराचे दोन दीस पासून प्रोटेस्ट करतालो मार्गांव। आनीक त्या प्रोटेस्टाक कांयशे कॉमन लोक जे सिटी भोंवपाचे आशिल्ले, कोण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा थंयसर, मार्केट आहा, आनी ओल्ड मार्केट सर्कलार प्रोटेस्ट चलतलो। आनी बारीक कॉमन मनशाक, ते जाणटे नेणट्याक सगळ्यांक त्रास जाले। थंयसर सरावंडींग इस्कॉल आहा, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक त्रास जाले। आनी ते तरेनूच म्हजीं भुरगीं सांजेर इस्कॉलाक वयता, किंग्स स्कुलान, म्हाज्या भुरग्यांक त्रास जाले। वयताना म्हणटा कांय हरकत आसूंक ना, पूण येताना मातशे त्रास जाताले। पयल्या दिसाक जेन्ना प्रोटेस्ट जालो, म्हाजी भुरगीं सांजची 3 पावता, ती 6 पावली। सो भुरग्यांक तुमी जाणा आसतली, भुरगीं भुकेली आसता, टायमाक जेवपाक पावपाक जाय। आनी 6 वरांचे पावल्या नंतर दुसऱ्या दिसाक पावोवपाक म्हाजे ड्रायव्हर गेले, हाडूंक हांव वयतालो। तितूंत कितें जालें, म्हाका भितर सरतना मुंगूल, आमी मार्गांव वयता, मुंगुलार म्हाका आडायलो, प्रोटेस्ट केलेले, बॅरिकेड घातलेले, आडायलो म्हणून तसोच हांव भासाभास केली आनी क्रॉस केलो। सर्कला कडेन पावच्याक हांवें परत लेफ्ट मारली। हायवे आमचे आर्लेमाचे हायवे धरून वचपाक परत म्हाका आडायलो केटीसी कडेन। हांवें परत घुंवडायली आनी रविंद्र भवन खंयच्यान वयच्याक हांवें ट्राय केली, थंयसर परत आडायलो म्हाका। सो आडायलो म्हणटच हांवूय मातशें अपसेट जालो, कित्याक आमचे लोकूय जायते लोक प्रोटेस्ट करून आशिल्ले, आनी आमचे खास मनीस, तांकांय बरें दिसोंक ना की आमचे सारके मनीस आमकां बेपरवा करिनासतना वयता म्हणटच हांवें फुडें घेतली। आनीक जे पन्ने बाजारान रस्तो आमचे हॉस्पिटलान वयता थंयसर गाडी लायली आनी हांव परत येयलो। आनी थंयसर जायते पुलीस आशिल्ले, जमाक आशिल्ले, SP आशिल्ले सावथ, आनीक निलेश राणे आशिल्ले DSP, संतोष देसाय आशिल्लो, आनी कांयशे पुलीस आशिल्ले। सो हांवें ताका विचारलें, बाबा हे तुमी एका मनशाक लागून तुमी हांगा 1000 लोक हिंगा प्रोटेस्ट करता, आनी बारीक कॉमन मनशाक हांगासर जे दुयेंस पिडाक आशिल्ले हॉस्पिटल हांगा थंयसर वचपाच्या लोकांक त्रास जाले, कोणाक लोक परत भासाभास केली म्हणून कोणाक आड्यार मारता। सो हांवें म्हणलें एक मनशाक लागून तुमी, एक मनशाक लागून इतले 1000 लोकांक कित्याक त्रास करूंक जाय। आनीक हांवें ताका कडेन आर्ग्युमेंट केलें, बाबा तुमी कशें म्हणजे ह्या मनशाक तुमी, ज्या मनशान स्टेटमेंट केलो आमच्या सेंट फ्रांसिस झेवियराचेर, ताका तुमी थंय हाडा, दवरा, लोकांक तरी एक पावटी मॅसेज वयतली, बाबा पुलिसांनी दवरलो, ताका इंटरग्रेट केलो, कितें जालें तें बरें हें करपाक। सो हांवें म्हणलें तुमकां मेळना, आतां दुसरो दीस जालो तुमकां मेळना। सो हांवें म्हणलें आमकां मेळल्यार उडोवपाचो म्हणलें ताका। आनीक हो जेन्ना हांवें म्हटलां तुमकां तर मेळना, आमच्या सारके मनशाक, आमच्या कोणाकय मेळ्ळें जाल्यार उडोवपाचो ताका, कित्याक इट्स नॅचरल। म्हाकाय हांवूय अपसेट जालो, कित्याक म्हाका आतां भुरग्यांक हाडूंक वयतालो, सुमार दिनपाचें देड जालेलें, आमकां एक अर्दे वर ते 45 मिनट्स पळय वचून गाडी लायची पडटा, कित्याक थिंगा किंग्स स्कुलान भुरग्यांक भायर सरतना सख्त त्रास जाता, एक और तरी वयता भायर काडपाक, थंयसर गाडी भायर काडपाक आघाडी। सो हांव ऑलरेडी लेट जालो। सो हांवें म्हणलें आमकां हे त्रास आमकां कित्याक,
आनी आमकां ते त्रास जाता ते आमचे कास बरी थंयसर सारके आमच्या मतदारसंघाचे जावं मुळ्याचे जावं बांडावलीच्या मतदारसंघाचे लोक आमकांय वेगळे नदरेन पळोवप आनी आमकांय म्हणजे हांवें साथ तेका दिवना तेका म्हणून आमचे कांय भासाभास जाली. हे भासाभास जाली म्हणून म्हाकाय कितें म्हणचें सांगचें पडलें बाबा तुमकां लागून आमी कित्याक आयकूंक जाय ते हांवें म्हटलें फकत इतलेंच म्हटलेलें आनी हो हांवें स्टेटमेंट केलो तो वायरल जालो. आतां म्हाजेर हांगासर चार्जशीट केलेली 7 सेक्शनां लायिल्लीं हांगासर आनी कांय ना. प्रोटेस्टाक तर हांव नाच. आतां हे लिगली बॅटल हांव झुजपाक जाय झुजतलो पूण म्हजी म्हणणी इतलीच. आतां हांगासर हायवे हांव बंद करपाक हांव आहा म्हणून तिका सगळे कोण ते कॅमेरा आहा हांवें सगळे कोण व्हिडिओ काडटा कोणी कॅमेरा काडटा आनी ते हांवें जेन्ना हांवें म्हणलें म्हाका तर मेळचा उडोवपाचें म्हणलें तेणी ते रेकॉर्ड केलें आनी वायरल जालो. आनी हांगासर सेक्शनां लायल्या म्हाका रायटींग हायवे कोण बंद केला म्हणून हांवें प्रोटेस्ट केला म्हणून हांव थिंगा हार्डली 2 मिनटां आशिल्लो. आतां व्हिडिओचेर पयलें पावता हार्डली 2 मिनटां आनी हें सांगलां आनी हांव थंयसर भायर गेलो. हांव थंयसरलो डिस्पोज जावपाक हांव काय प्रोटेस्ट करपाक आसना. लोक डिस्पोज जातलो ना जातलो ते वेगळी गोश्ट. हांव कोणाक घेवन येवना. हांव आयिल्लो एकटोच म्हाजी गाडी थंयसर लायल्या. हांव सांगलां जाता ते भाशेन मॅनेज करा बंद करा म्हणून लोकांक त्रास जाता म्हणून हांव ते सांगून गेलो. आतां म्हाजेर चार्जशीट केल्या. आतां तुमी समजूंक जाय चार्जशीट कशें जाता तें. एक मॅटर कसलो चार्जशीट जातलो जाल्यार पुलीस कितें करता. पुलीस डायरेक्टर ऑफ आमचे हे आसता ते प्रोसिक्युशन तेंचे परमिशन घेता. आतां तुमी समजूंक जाय तुमी